आज गोयचे सगळ्यांचे आवडटे नेते तशेंच लीडर ऑफ मासीस रविबाब नाईक हांचो बारावो. सगळ्यात पयलीं हांव म्हजे तर्फेन, म्हज्या फॅमिलीचे तर्फेन आनी मडगांवच्या आवाजाच्या तर्फेन तांकां रिस्पेक्टफुल ट्रिब्यूट ऑफर करता. रविबाब नाईक हांचें कॉन्ट्रिब्युशन एज अ आमदार, एज अ खासदार, एज अ मंत्री आनी एज अ मुख्यमंत्री गोंया खातीर खूब मोठें आशिल्लें. तांची लिगसी फुडें व्हरपाची खूब गरज आसा. ल्हान ते मान सगळ्या लोकांचे ते आवडटे लिडर आशिल्ले. सगळ्यांक ते खूब आवडटाले आनी येणाऱ्या फुडले पिळगेक तांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंया खातीर कितें आशिल्लें हें कळपाची खूब गरज आसा. म्हणून आमी मडगांवच्या आवाजान फुडल्या शेनवारा म्हळ्यार 1 नोव्हेंबराक मडगांवच्या राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमाच्या इंपेरियल हॉलान सांजचे 5 सुमार रिमेंबरिंग पात्रांव म्हणून एक मेमोरियल गॅदरिंग दवरलां. हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागता, सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, रवी बाबाच्या सगळ्या वेलविशरां कडेन मागता तांच्यांनी शेनवारा हांगा येवचें आनी रवी बाबाच्यो यादी जागोवच्यो.